प्यारे भक्तों, अगर आप लगातार धन हानि की समस्या से जूझ रहे हैं तो रोजाना कुबेर मंत्र का जाप आपके लिए लाभकारी साबित हो सकता है। ऐसा करने से आपके आय के नए स्रोत प्राप्त होते हैं, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होता है। इसके साथ साथ इससे व्यापार व्यवसाय में भी आपको लाभ प्रदान होता है। तो चलिए जाप करते हैं शक्तिशाली कुबेर अभिषेक मंत्र। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। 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 ओम श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः।
ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः।
ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः।
ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं वित्तेश्वराय नमः।